मान फावो जावंक मागता पास्क्वाल आनी पियेदाद दा गामा वास्को. बरी भलायकी मागता दोनेता मोंतेरो आगासाई. सुकोरिना बरी भलायकी मागता मारिया कार्वालो आगासाई. बेंटो कार्वालो बरी भलायकी मागता मारिया कार्वालो आगासाई. बरी भलायकी मागता आग्नेलो केन डायस आगासाई. फामिलीक बरी भलायकी मागता गिलेर्मिन देसा आगासाई. दिनवासनेचे मीस भेटयता फ्रांसिस्को सिल्वेरा आगासाई. सोगली उबी रावून यादनिकाक येवकार दिवया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, मान्यवंत आग्नेलाच्या 98व्या पुण्यतिथीच्या तयारेच्या 4थ्या नोवेना दिसाच्या मिसा बलिदानांत वांटो घेवंक सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. आयचो विशय नम्र काळजाची जावूंक आनी देवबिरांतीन वाडूंक बोरवाशान जिविताची यात्रा करुया. आयज आमी आमच्या भारतांत राष्ट्रीय बालोक दिवस मनयताव. देखून आयचो नोवेनाचो दीस आमी भुरग्यां पासत भेटयला. दर एक भुरगें एक संतोशाची आनी बोरवाशाची खुणा. कुटुंबांत भुरगें जल्मतच आवय बापूय ह्या भुरग्या विशीं जायतीं सपनां सपनेतात. जल्माक आयलोल्या भुरग्यांतल्यान आवय बापूय आपल्या कुटुंबाचो फुडार पळयतात. पूण ही आवय बापायची सपनां सुपूर्ण जावचे खातीर भुरग्याच्या काळजान नम्रताय आनी देवबिरांत आसूंक चड गरजेचें. जेन्ना भुरगीं नम्र काळजाची जातात तेन्ना तीं
नवी शिकवण स्विकारूंक पावतात, जाणवायेन वाडटात, एकामेका सोबे तांचे संबंद थीर उरतात आनी एक नवो समाज निर्माण जाता. जिविताचे यात्रेंत आमच्या भुरग्यांनी देवाक, आवय बापायक आनी वडिलांक खालती रावून जाणवायेन वाडून समाजांत बोरवाशाचे फोलेर जावंक तांकां देवा बापाचो आदार मागुया. आनीक हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून आमी घेवया. तूक धरून बोक्षणे मागून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो हांव उच्चारून सांगता, मना चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे बसत घेवन सदांच सांकवार मारये सगळ्या जगताक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. आनी सर पदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. प्रार्थुया. थोडो वेळ ओगी रावन आमची ते सावा बापाक उबारुया. बो करून आमच्या भुरग्यां पासत आमी मागुया. बापा सोर देण्याच्या दातारा, आमचे सगळें आनी आमी सगळीं तुवें दिल्लें देणें म्हूण आमी जाणव. तुजे मीठ नासतल्या भोलेपणाचे उपकार ओळखून घेवंक आनी सगळ्या काळजान आनी सगळे शक्तीन तुजो मोग करूंक आमच्या भुरग्यांक शिकय म्हूण आमी मागता. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सवय आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सिरेकेच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर भुरग्यां उदेशी बापायक मान दिता आनी आपल्या पुताचेर आवयची सत्या गोड करता. जो बापायक मान दिता तो आपल्या पातकांचें फारीकपण दिता. जो आपल्या आवयक मान दिता तो आपणाकूच एक तेवो जमयलोल्या मनशा परी. जो आपल्या बापायक मान दिता
तो आपल्याच भुरग्यां बरोबर संतोष भोगतलो. ताच्या मागण्याक फळ मेळटलो. जो आपल्या बापायक मानान वेंगोयता तो लांब आवक जियेतलो. जो आपल्या आवयचें समाधान करता तो सर्वेस्पराची समृद्ध पाळटा. म्हज्या पुता, तुज्या बापायचे जाणटे पिरायेर ताचो सांबाळ कर. ताच्या जिवितांत ताका दूख दिनाकाय. तो गिन्यानान ओस्कोत जायत जाल्यार पर्यान तूं ताका सोंसणिकायेन समजून घे. तुका भलायकी आनी गोठाय आसा म्हूण ताची बेपरवा करूं नाका. बापायक दाखयलेलो मोयपास केन्नाच विसरून वेचो ना, पूण तो मोयपास तुजें पातकांचें फारीकपण करूंक उपयोगाक पडटलो. देवाचें उतरें. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्पराच्या मार्गान चलता ती खरेंच बागी. जबाब. सर्वेस्पराच्या मार्गान चलता ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराची भक्ती करता ती सदां ताच्या मार्गान चलता ती खरेंच बागी. तुज्या हाताच्या कोश्टांच्यान तुका खावंक मेळटलें. तूं सुकेस जातलोय आनी तुजें सगळें बरें जातलें. जबाब. सर्वेस्पराच्या मार्गान चलता ती खरेंच बागी. तुज्या घराचे वण्टी भितर सुफोल दाकाचे वाली परी फुलटली तुजी घरकान्न. जैतुनाच्या फांट्या सारकी तुजे भोंवतणी जेवणाक बसतलीं भुरगीं तुजीं. जबाब. सर्वेस्पराच्या मार्गान चलता ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराची भक्ती करतेल्यांक असलें भाग फावो जालें. सगळ्या तुज्या जिवितांत सियोनांत तावन सर्वेस्पर तुजे आशिर्वाद घालूं. सुकेस जाल्या जेरुजाल्यांत तुज्या नात्रा पोत्रांक पळोवंक तुका फावो जावं. जबाब. सर्वेस्पराच्या मार्गान चलता ती खरेंच बागी. शिव वर्तमानाक सगळीं उबी रावया. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. काळजां जी कोण नितोळ निर्मळ ती खरेंच बागी. देवा सोर्शी इनाम तांचे. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पोद तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजूशी येवन शिसांनी विचारलें, स्वर्गा राज्यान सगळे वन व्हड कोण? तेन्ना जेजून एका धाकट्या भुरग्याक आपोवन हाडून तांचे फुडें ताका उबो केलो आनी म्हळें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तुमचें मन बदल्ल्या बगर आनी तुमी नव्यान धाकटुल्या भुरग्यां वरी जाल्या शिवाय स्वर्गा राज्यांत तुमी भितर सोदची नात. म्हणटूच कोणूय आपणाकूच ह्या भुरग्या परी ल्हान करीत जाल्यार तो स्वर्गा राज्यांत सगळ्या वन व्हड. आनी असल्या एका धाकटुल्याक कोण म्हज्या नांवान घेयत जाल्यार तो म्हाकाच घेता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. मोगाच्या इश्टानो, कांय वर्सां आदीं यादनीक जावचे पयलीं एक ब्रादर आसलो. तेन्ना म्हज्या जिवितांत घडलेली ही घडणी. म्हजी रिजन्सी करूंक हो एक वर्साचो अनुभव घेवंक एके फिरगोचेंत म्हाका पाठयलो. आनीक आमचे फिरगोचेक एक इस्कॉल आसा. त्या इस्कॉलांत एक वर्सभर हांव शिकयतालो. इस्कॉलाचो प्रिंसिपल फादर ताका एक्सिडंट जावन तो दुयेंत पडलो. आनी त्या उपरांत ताणें
इस्कॉलाचो इन्चार्ज कसो म्हाका दवरलो. सो सुमार 22 वर्सांचो आसलो आनी एक व्हड इस्कॉल तें सांबाळूंक म्हज्या हातान ताणें घातलें. एका दिसाक ऑफिसांत बसून आसतना धांवून पी.टी. सर म्हज्या ऑफिसांत आयलो आनी म्हणूंक लागलो, म्युनिसिपालिटीची चेअरपर्सन हो प्रेजिडंट आसा ती तुका बॅट दिवंक येता, मेळोंक येता. हांवें म्हणलें कित्याक येता तर? तो म्हणूंक लागलो तिचो पूत आमच्या इस्कॉलांत शिंकता, कितें तरी जालां आसतलें त्या पासो ती तुका मेळोंक येता. ती ऑफिसान भितर सरली, रागा बरीच जावन आयली. दार शेवटून तिणें मारलें आनी येवन म्हाका अशें म्हणूंक लागली, कालच्या दिसाक कोणें तरी म्हज्या भुरग्याक हात लायला, म्हज्या पुताक हात लायला, कोणा लागीं ताची जोगणी जाल्यात. तो भुरगो कोण ताका म्हाका मेळोंक जाय. आतांच्या आतां ताका आपय, हांगासर ताका आपोवन हाड. आनी कांयक अशें तिणें म्हाका म्हणलें. जाणें म्हज्या भुरग्याक हात लायला ताची गोमटी कातरून हांव ताच्या हातान दिवंक तयार आसा. ही जालीं तिची उतरां. जाणें म्हज्या भुरग्याक हात लायला ताची गोमटी कातरून हांव ताच्या हातांत दिवतली. तिका हांवें समजायली, जायतोच प्रयत्न केलो, जायती सुचांबळाय बोब घालूंक लागली. आतांच ताका आपय, ताच्या आवय बापायक आपय, म्हाका तांकां मेळोंक जाय, बोब घालूंक लागली. पूण कशे भाशेन तिका शांत करून हांवें धाडली. त्या भुरग्याक कसोच हांवें आपोवंक ना. आनी त्या उपरांत पी.टी. सराक सांगलें, पळय कोण भुरगो तो आनी तांचे मदें कितें जालां तें तूं पळय. आनी म्हजी क्लास आसा म्हणून हांव क्लास घेवंक गेलो. रिसेस जाता तेन्ना पी.टी. सरान म्हाका आपयलो, फादर मातशें यो, तुका कितें दाखोवंक जाय. आनी भुरगे बसून आपलें टिफीन खाताले. आनी तेन्ना त्या सरान म्हाका म्हणलें, हो पळय तो भुरगो, ती प्रेजिडंट, नगरपालिकेची प्रेजिडंट आसली ताचो पूत. आनी ताचे सायडीक बसून आसा कालच्या दिसाक ताची जोगणी जाल्ली तो भुरगो. दोगूय बाराबर बसून आपलें टिफीन ते शेअर करताले. तर थंयच उबो रावन हांवें तांकां पळयलें. आय फेल्ट लायक ऑब्जर्वींग देम. तर हांवें तांकां पळयलें, एकामेकाचे टिफिनांतले बाराबर ते खाताले. त्या उपरांत एकामेकाच्या हानार हात घालून दोगूय ते चल्ले आनी त्या उपरांत दोगूय बाराबर रिसेसाक खेळोंक लागले. एका वाटेन मेवता ही आवय आमकां, फुडें आपली पदवी तिका दाखोवंक जाय आसली, त्या पासत असलीं उतरां तिच्या तोंडांतल्यान भायर सरलीं. उत्सांबळ, गोरवान बोललेली रागिस्त. दुसरे वाटेन तिचो भुरगो, नितळ ताचें काळीज, बोगसूंक, बोगसणें दिवंक, बोगसणें मागून घेवंक रोखडोच तो राजी जालो. कालच्या दिसाक जोगणी जाल्ली, आयच्या दिसाक दोगोय इश्ट कशे सांगातान भोंवंक ते लागले. आमच्या जिविताचेर मोगाच्या इश्टानो आमी नदर मारया. ल्हान आसतना जायत्योच वस्तू आनी बऱ्यो वस्तू आमी करतालीं. आयज व्हडलीं जालीं उपरांत त्यो करूंक आमकां आगोड लागता. कोणे बोगसूंक, कोणाचेर विस्वास दवरूंक, कोणाक सोत मानूंक, दुसऱ्यांक एकठांय सांगातान घेवंक खूब सोंपें आसलें भुरगीं आसतना. पूण आतां आमी वाडोवन व्हडलीं जालीं, वखसणें दिवंक, वखसणें मागूंक, कित्याक गर्व आमच्या काळजान भितर सरला, खूब कठीण आमकां लागता. आनी त्याच पासत आयज जेन्ना शीस जेजूक म्हणटात, स्वर्गा राज्यान सगळ्यां व्हड कोण? जेजू एक ल्हान भुरग्याक आपोवन म्हणटा, तुमचें मन बदल्लें बगर आनी ल्हान भुरग्या भाशेन जाल्या शिवाय तुमच्यान स्वर्गा राज्यान भितर सरूंक जावचें ना. तुमचें मन पयलें बदलूंक जाय. मन बदलप म्हणल्यार कितें? ल्हान आसतना, भुरगीं आसतना बऱ्यो वस्तू आमी करतालीं, आतां त्यो आमी करिनात. नदर मारात भुरग्यांचेर मोगाच्या इश्टानो. आमच्या आवय बापायन आमकां बरी देख दिवन वाडयली. आमच्या भुरग्यांक आमी बरी देख दिवन वाडयता. जेन्ना एक भुरगो आपले टॉयज घेवन खेळटा आनी दुसऱ्या भुरगे येता, ताचो टॉय काडून वेता, नॅचरल इन्स्टिंक्ट, डोंट टेक इट अवे, इट इज मायन, व्हरो नाका. आवय बापूय मागीर कितें सांगतात, बाबा ताकाय तुज्या बरोबर खेळोंक दी, शेअर युअर टॉय वीथ हर. कितें आमी भुरग्यांक शिकयता? टू शेअर. आनी आवय बाबाचें सांगणें आयकून तो भुरगो आपलें शेअर करता. इस्कॉलाक गेला तेन्ना कडेन एक पेन्सील घेवन येता आनी आवय बापूय भुरग्याक सांगतात,
This doesn't belong to you. This is not yours. You have to give it back. जी तुजी वस्त न्हय ती तुवें परत दिवंक जाय. आवय बापायच्या सांगण्यान भुरगे ते परत व्हरोन दितात. कोणे लागीं घडये झगडीं जातात, किजिलां जातात. रागान घडये भुरगो वडिलांचेर हात उबारता. आवय बापूय भुरग्यांक सांगतात, से सॉरी, आज फॉरगिवनेस, सॉरी म्हण. आनी आवय बापायचें सांगणें आयकून भुरगो सॉरी म्हणटा. बोगसोणें मागूंक तो शिकता. रोजार बराबर आमी करता. वडील कोण दिश्टी पडलीं जाल्यार तांचे बेसांव आमी घेवंक लायता भुरग्यांक. कोणे घरांत आमची इमाजी आसा तर जेजूचो उमाव घेवंक भुरग्यांक आमी शिकयता. मागण्यांक तांकां आमी वाडयता. देवाचो मोग आनी भिरांत ताच्या काळजांत आमी घालता. हें सगळें आवय बापूय भुरग्यांक करतात. आनी आवय बापायच्या सांगण्याक कान दिवन भुरगीं बरें कितें तें शिकतात आनी करूंक पावतात. आतां नदर मारी आमच्या जिविताचेर. ल्हान आसलो तेन्ना कितलें सोंपेपण म्हज्या जिवितांत आसलें. ल्हान आसलो तेन्ना कितल्या नम्र काळजाचो नितळ काळजाचो हांव आसलो. आनी आतां म्हजें जिवीत कितें जालां गे. जिवीत तर सारकें चलना. जेजू म्हणटा, मन बदल, ल्हान भुरग्या भाशेन जावं दी तुजें जिवीत. आनी ल्हान भुरग्या भाशेन जाल्या शिवाय तुका स्वर्गा राज्यांत भितर सरूंक मेळचें ना. आनी ताच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकता, एक बापूय आपल्या पुताक शिटकावणी दिता. शिटकावणी दिवन तो म्हणटा, सगळें तुजें काम ल्हानविकायेन कर. जितलो तूं व्हड तितलो ल्हानवीक तुवें जावंक जाय. आनी कसलें काम करूंक तो ताका शिटकायता. आवय बापायचो मोग करूंक, तांचो सांबाळ करूंक. आनी मोग करून म्हातारे पिरायेर आवय बापायचो मोग करूंक सोंसणीकायेन, कोणे गिन्यानान ती कमी जाल्यार पासून आवय बापायक सोंसणीकायेन मान दिवंक तो शिकयता. आनी म्हणटा, अशें केल्यार देवाक मान वता. देव आशिर्वादान तुका भरतलो आनी जिविताचें लांब आवक तुका फावो जातलें. आवय बापायनी आमकां वाडयली बऱ्या तत्वांनी आनी एक नितळ काळजान आमी वाडलीं. तेच पासत जेजू आपली बागया म्हणटा तेन्ना अशें म्हणटा, काळजान नितळ ती सुबागी ती देवाक पडयतली. आनी मानवत आग्नेलाच्या जिवितान नदर मारल्यार ताच्या बापायन ल्हानूच आसतना शिस्त ताका शिकयली. ताच्या आवयन रोजार करूंक, मागणें करूंक, दुसऱ्या सवे मोगान आनी देवा सवे मोगान वागोवंक ताका शिकयलें. तेंच ताच्या जिवितान दिश्टी पडलें. खालती मनीस, नम्र काळजाचो मनीस तो वर्तवलो. आनीक नम्र काळजाचो तो आसलो, नितळ काळजाचो आसलो. ते पासत आमी सोत मानता, आयज देवाक तो पडयता. आनी आमची मागणी ताचे मुखार आमी उबारता. आयज मिसाची बलिदान समोर रमता आसतना जेजू ह्या आल्तारार येतलो. ताचे काळीज नम्र, खालती तो जालो, देव आसलोलो, मनीस जालो, आमचे पासत ताणें जीव दिलो. त्याच जेजूक आमच्या काळजांत आमी शेवतल्यो. मानवत आग्नेलाचे विणवणेन त्याच जेजू लागीं आमची प्रार्थना आमी उबारुया. पयले पासत मागुया आमच्या भुरग्यां पासत बरीं भुरगीं तीं जावंक. मागुया आवय बापाय पासत आपल्या बऱ्या जिविताची देख तांणी आपल्या भुरग्यांक दिवंक, बरें कितें तें शिकोवंक, देवाचो आनी पेल्याचो मोग भुरग्याच्या काळजांत रिगोवंक. आनीक न्हय राग आनीक दुस्मानकाय आनी दुस्पट हे भाशेन आमची भुरगीं वाडून सदांच तांचो फुडार बरो जावंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागून घेवया. उबी रावया. आमच्या पासत आमच्या भुरग्यां पासत थोडी आमची मागणी सर्गींच्या बापाक आमी उबारुया. बोवीत सभेच्या फुडाऱ्यांनी जेजू बऱ्या गोवल्या भाशेन आपले पोरजेची जतनायेन सेवा करूंक आनी पवित्र संस्काराचे सोरंभांतल्यान जेजूचो अनुभव आपले पोरजेक दिवंक
देवाची कृपा तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमच्या भुरग्यांक देवाचे आधीन करुया. ती देव भिरांतीची आनी नॉम काळजाची जावंक, माई मोगान जिवंक शिकूंक आनी आपल्या कुटुंबांत तशेंच समाजान बऱ्यासाची किरणां जावंक पावंक म्हूण देवाची कृपा तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आवय बापायनी, शिक्षकांनी आनी भुरग्यांचो सांबाळ करतल्यांनी आपल्यो जबाबदाऱ्यो पाळतना भुरग्यांक देखीवंत नमुने जावंक आनी नम्रताय, मोग आनी बोरवांसो तांच्या काळजांत घालूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आधुनीक यंत्रां आनी हेर सवलत्यो निर्माण करतल्या भुरग्यांक जिविताची कोरणी मुल्यां दिवपी यंत्रां उत्पन्न करूंक तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. भुरग्या बालाच्या देण्याक आशेतल्या कुटुंबां पासत मागुया. देवान तांच्या कुटुंबांत फलादीक करूंक, तांकां उजवाडान भरूंक, तशेंच गोरपाट आड आनी भुरग्यांचे होक राखूंक वावरतेलांचो वावर फलादीक कोर म्हूण देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. मोगाळ बापा, भावातान केल्ली आमची मागणी आयकून घे आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर आनी आमच्या भुरग्यांचेर घाल. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमचे दोन हात उबारून सर्वेस्पराक भेटूया. आमचे दोळे उबारून देवा वावरूं पळोवया. आमचे काळीज उबारून म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान
सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. बोमागाळ बापा, तुवें केल्ल्या उपकारां खातीर हो वाखाणणेचो योद्न तुका आमी समर्पिता. आमकां फावो नासतना तुवें दिल्ल्याय ती देणी तुज्या नांवाचे मोहिमेक भेटोवंक आमकां फावो कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाचे देवा, सोर काळी आनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूड तुवें रचलय. ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकाणटा तारून मेळ्ळोली तुजी पोरसां. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिन वाजता तुज्या सांतां भोगतांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोसान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaco good pohor gotuya. तुझ्या खुर्सा Ani punor जीवन पडावरवी तुवें आमकां सोडून सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता.
आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आके पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियांवचो उदाविया आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमचे गोमडी बापा, सिमियांव आमच्या आदारी गोमडी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या बाबा भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्यान समेस्तांक तुज्या परजोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाची मायज सांगाती तिचो पोती बागेवन सुजे बागेवन दर नृता आनी सोर काडीं तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. नोमन काळजाची आमी जावंक देवाच्या मोगाची देव भिरांतेन सदांच आमी वाडूंक आनी हीच बरी देख आमच्या भुरग्यांक आमी दिवंक त्या जेजूची कृपा आमकां मागुया म्हणून. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताल्लेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरायता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकातांतली वाठाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमृतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेडे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेडे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेडे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. भितर येवचें म्हाका आवडना पूण एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
दिसरात रावता आमकां सांबाळ चलोयता ताचे भोगून हेर कोण आसा सोपून प्रिती करतलो आपलो सांगात आमकां दिता वांटो देवीक मोगाचो गोडसाणीचो दोर्यातो वेची कोतम्याक चिटकून दवरता आपल्याच रोगतान न्हाणयता बापाक दिता तांकां वोपून कुरपेन नेसनान नेटोयता आपलेच रोगमास तांकां खावून ताचे लागीं एक जाता मोगाळ इश्टा जेजू सोम्या सासोन तान मोग करतल्या मागतां सायबा तुजो उपकार तुका करतां नमस्कार जातू आमचो सासना सासना जिणी जातोच काबारू निर्मी आमी भोगूंक तुका रूप रूप बागी स्वर्गारू तुलो जेजू मोगारुदा कितलो मोवाड इश्टांचो आमचे सोशी दिसरात रावता आमकां सांबाळ चलोयता ताचे भोगून हेर कोण आसा सोपून प्रिती करतलो आपलो सांगात आमकां दिता वांटो देवीक मोगाचो जेजू आमच्या काळजांत आयिल्लो आसा एक घडीभर आमचे दोळे बंद करुया काळजांत आयिल्ल्या जेजूक दिन वाचुया आमचें जिवीत ताका जाय ते भाशेन जिवंक ताचीच घोटाय मागुया प्रार्थया सर्वेस्परा आमच्या बापा आमचे उपकारी मन तुजे थंय दाखोवंक आमची दानां आमी तुका भेटयलीं आनी ती संस्कारून तुज्या पुताच्या कुडी रक्ताच्या जेवणान तुवें आमकां नादशी केले ह्या आत्मीक पोसणाचे घोटायेन आमी संतोषपुरीत काळजान अदीक व्हडे भक्तीन तुजी सेवा करूंक आनी दिसान दीस चड तुजो मोग भोगूंक आमकां फावो जावं म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी बसुया
आनीक एक पावटी इश्टानो तुमकां सगल्यांक मागीर मोगाचो येवकार ह्या पिलारच्या दोंगरार तुमकां जायत्या जाणांक पळोवन आमी देवाक दिन वाचता आनी ह्या जाग्यार पवित्र जाग्यार तुमी आयिल्ली आसतना मागीर आग्नेलाच्या मुजतीन देवान तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या वावर धंद्याचेर भरपूर बेळसांवां घालची म्हणून आमची काल ती मागणी इश्टानो कांय कळोवन यो नोवेनाच्या दिसांनी तुमचे किरीत इतिहासा पासत मिसां तुमच्यान ऑफिसान दिवंक येता इंग्लीश आनी कोंकणी बायबल डायरी 2026 ती विक्रेक आमच्या पुस्तक शाळांत आनी इन्फॉर्मेशन डेस्कान मेळटा पिलाचे संस्थेक पाद्री जावंक सोदतल्या भुरग्यांक तांचे शिंगपाक आनी आकारणेक आदार दिवंक कोणाकूय खुशी आसा जाल्यार आमच्या बसीस डेस्क ऑफिसांत वचून मेवचें मानिवत आग्नेलाच्या सांत करोना पासत मागूंक आयज शुक्रारा दिसाक नोव्हेंबराचे 14 रातचे 9:30 ते सकाळीं 5 पर्यान नायट विजील आसतले हे नायट विजील फादर ओनासस डिक्रूज आनी फादर जोझफ फेर्नांदीस आनी ताचे सांगाती चलयतले मडगांवांतान KTC बस स्टँड तान पिलार येवंक रातचे 8 वरार बस आसतली तशेंच पिलार जंक्शन तान वयर येवचे खातीर रातचे 9 वरांचेर बस आसतली आमची मागणी इश्टानो तुमी ह्या नायट विजिलांत भाग घेवन तुमचे पासत आनी किरीत भाशेन मानिवत आग्नेलाक सांताचो मान मेवचे खातीर मागूंक तुमकां आमी माय मोगाचो येवकार दिता उगडास कोत्ता मडगांवां जंय शटल बसीस आसतल्यो थंय 8 वरांचेर बस आसतली KTC बस स्टँडान ती 8 वरांचेर भायर सरतली आयज नोव्हेंबराची 14 आख्या भारतान चिल्ड्रन्स डे भुरग्यांचो दीस मनयतात आनी किरीत भाशेन आमच्या भुरग्यां पासत मागूंक करस ह्या निमतीन फाल्यां नोव्हेंबराचे 15 भुरग्यां पासत आनी देव आपोवण्या पासत पिलारच्या दोंगरार किरीत मिसां आसतलीं सकाळीं 10:30 वरांचेर आनी सांजचे 4 वरांचेर मागता तुमचे थंय तुमच्या भुरग्यां सांगाताक तुमी ह्या मिसांत वांटो घेवचो ह्या वर्साक मानिवत आग्नेलाचेर आटापून आमच्या भुरग्यांक पोएट्री कॉम्पिटिशन दवरलेलें आसा भाग घेवंक सोदतल्यांनी तुमची फॉर्मां ताची फॉर्मां बँड स्टँडांत आसात ती तुमी व्हरची पिलाची संस्था अंतर धर्माचो एकचार विस्तारूंक आनी संवादाक वावरूंक भावपण विस्तारूंक वावुरता संवाद घडोवन हाडटा फाल्यां नोव्हेंबराचे 15 सोनवारा दिसाक धर्मीक भावनां विशीं एकामेका कडेन भासाभास करूंक सांजचे 3:30 वाजता एक जमात आसतली पिलार पिलग्रीम सेंटर हातूंत हो मेळावो जातलो तातूंत तुमी वांटो घेवंक तुमकां आमी आमंत्रण दिता नोव्हेंबराचे 18 सकाळीं 10:30 वरांचे मिसार किरीत पिडेवंता पासत कुमसार मीस आनी पवित्र तेलाची मागणी आसतली तुमच्या घरांनी कोणूय पिडेस आसल्यार तुमी तांकां पिलार हाडूंक आमची विनंती व्हीलचॅराची सवलती हांगा आसतली मोगाळ इश्टानो बांबोली मेडिकल कॉलेज ब्लड बँक हाचे सहकारान पिलाची संस्था आनी लविंग हार्ट्स गोवा ही संघटना नोव्हेंबराचे 18 सकाळीं 9 ते 12 वरां मेरेन ब्लड डोनेशन कॅम्प आमच्या मिशन सेमिनारीन चलयतले जांकां आपले रगत दिवपाची खोशी आसा तांकां आदल्या राती 6 वरां तरी न्हिदूंक जाय रगत दितल्यांची पिराय 18 ते 60 वर्सां मदीं आसूंक जाय रगत दिवंक येवचे आदीं 2 वरां पयलो बरो ब्रेकफास्ट वो नास्तो करूंक जाय तुमी ह्या बऱ्या वावराक आदार दितली म्हूण आमी रावता ही खबर वॉट्सॅपाचेर तुमच्या इश्टा मित्रांक धाडून गमयात आनी हे कॅम्प फळादीक जावंक तुमचो आदार दियात मोगाळ इश्टानो तुमकां किरीत उलो घडटा जाल्यार ह्या ब्लड डोनेशनांत भाग घेयात आमकां उगडास येता ब्लडाचो जेन्ना आमकां गरज पडटा ब्लडाची आमी जेन्ना दुयेंत जातात ब्लडाची रोगताची गरज आमकां पडटा तेन्नाच आमकां उगडास येता रोगताचो वालोर होच वालोर करून दुसऱ्यांक आदाराक पावूंक ह्या ब्लड डोनेशन कॅम्पांत जो नोव्हेंबराचे 18 सकाळीं 9 ते 12 पर्यंत जातलें तातूंत भाग घेयात तुमकां कोणाकूय
पेंडोलाचो कोर्स दिवची खोशी आसा जाल्यार आमच्या ऑफिसांत तुमी दिवची. मोगाळ इश्टानो, मानिवंत आग्नेल गोंयकाराचो आस्कारी आनी ताच्या मजतीन जायत्या जाणांनी देवाचो आशिर्वाद अणभवला. आज कासेंद्रा डिसोजा बातितान अशें सांगूंक लायता. म्हज्या मामीक होड्ड्याक एक गूंट आयलोली. आमी जायत्या दोतोरांक दाखयली. एका दोतोरान सांगलें तें लांब जावंक शकता म्हूण. थोड्या म्हयन्यान दुसऱ्या दोतोराक दाखयलें. ताणें सांगलें मॅमोग्राफी करूंक गरज म्हूण. रिपोर्ट नॅगेटीव आयलो आनी सगळी अजाप जाली. तिसऱ्या दोतोरान मॅमोग्राफी रिपोर्ट नॅगेटीव म्हूण सांगलें आनी विटामीन कॅल्शियम टॅबलेट सुरू केली. 7 म्हयन्या उपरांत आनीक एक दोतोराक मेवली. ते दोतोरान तपासून सांगलें कितें तरी वायट आसा म्हूण. हें आयकून आमी खूब खोंतीभरीत जाली. दोतोरान बायोप्सी केली आनीक रिपोर्ट मेवतूच गमलें कॅन्सर आसा म्हूण. दोतोरान सांगलें मॅस्टोकॉमी करपाक पडटली म्हूण. हांव पाद्रा आग्नेलाच्या तुमलाशी दिमी घालून आनी रडून मागणें म्हज्या मामी बरी कर म्हूण. आनी पाद्र आग्नेलाचे आमी पाद्र आग्नेलाचे वोट भोगत. 2 वर्सांक हांव आनी म्हजी मामी नोवेनां करतात. नोव्हेंबराच्या 11वेर मानिवंत आग्नेलाच्या पयल्या नोवेनाच्या दिसाक मामीची सर्जरी जाली. रिपोर्ट येतूच दोतोरान सांगलें कॅमोथेरपी आनी रेडिएशन घेवपाक पडटलें म्हूण. हें आयकून हांव आनीक दुखांबरीत जालीं. परतून हांवें पिलार येवन मानिवंत आग्नेलाच्या पांयाशी आमी पडलीं आनी रडलीं आनी मामीक माती उदकान घालून पिवंक दिली. तिची कॅमोथेरपी आनी रेडिएशन बरे भाशेन जालें आनी सगळे रिपोर्ट बरे आयले. मानिवंत आग्नेलाक आर्गांव दिता आनी फुडले रिपोर्ट बरे येतले म्हूण आमी आशेन रावन मानिवंत आग्नेलाक साताचो मान मेवचो म्हूण आमी मागता. होय मोगाळ इश्टानो, मानिवंत आग्नेल गोंयकारांचो आस्कारी. भावार्थान जायत्या लोकांनी मागणें केलें. हेवूय आमचे भयणीन मागणें केलें आनी हे मागणें तांचे मानिवंत आग्नेलाच्या मजतीन देवान आयकलें. देव आयकतलो जाल्यार आमी मागणी उबारूंक जाय आनी आमची मागणी बरी जातली जाल्यार आमचो भावार्थ बरो जावंक जाय. भावार्थ मजबूत जावंक जाय. कित्याक जेजून म्हणलेलें आसा तुज्या भावार्थान तुका तारोन मेवतलें. म्हणटच इश्टानो, आयज जेन्ना ह्या पिलाच्या दोंगरार आमी आयिल्लीं आसा, आमचो भावार्थ जागोवया, आमचो भावार्थ मजबूत करुया आनी सायबा आमच्या जिवितान जे वायट आयिल्लें आसा, जी दुयेंसां आयिल्लीं आसात, जी तुफान आयिल्लीं आसात, मागुया सायबा तुजे कृपेन तुज्या आशिर्वादान आमकां बरेपणान भरमळोन मागुया. आनी आमचे पासत मागतना इश्टानो जायत्या जाणांनी तांचे पासत मागूंक लायला. तांचोय उगडास करुया, तांचेय पासत मागुया. ह्या नोवेनाच्या दिसांनी आमी केरीत भशेन मानिवंत आग्नेलाक साताचो मान मेवचे खातीर मागतात. तरी सगळीं ते सवाय एकठांय करुया आनी वेळार आमी सगळीं उबी रावन मानिवंत आग्नेलाच्या नोवेनांत भाग घेवया. उबी रावया. उपकार मेळोवंक मागणें. सोर पदवेदार देवा, आमच्या स्वर्गींच्या बापा, आमचे सोडवणे खातीर तुजी मांडावळ दिनवाशी मोनान आमी ओळखता आनी तेच खातीर तुज्या विचून काडलेल्या सेवका उदेशी ओर्चोऱ्या लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशी परी चलूंक जाय हें दाखोवंक तुजो विस्वासी सेवक मानिवंत आग्नेल एक नमणो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिनवासता. आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मानिवंत आग्नेलाच्या बागिवंत जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पुरो म्हूण काळजांतान मागता. तशें जाता मानिवंत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनोदबरी जिवितांत भागीदार जाला म्हूण दाखोवंक हो उपकार तुजी गरज भावार्थान उबार. एक कुणाकोशी फावो कर म्हूण विनयता.
मानिवंत आग्नेलाक भाग्यवंताचो मान मेळूंक मागणे. उगणीत काकुतीच्या देवा सोड पोट पडून तुझ्या पांयां सोडशी आमी मागतां व्हडा विश्वासान तुजी खोशी आनी आमच्या बरेपणांक उपकारता जाल्यार मानिवंत आग्नेलाक साताचो मान फावो कर. आमचे पवित्र सभेचे इगोर्जेचे उगोट परगोटणे उदेशी मागता आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताचे नावी आमेन. मी सोमतोच पिडीवंतांचेर मागणे इगोर्जेंत आसतले. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार.